The Murmugao Municipal Council stopped the construction of two shacks on Baina Beach on Thursday late evening. Officials said that the shack owners failed to obtain permission from the municipality to build these structures. Here are the details. However, this demolition seems to have generated some controversy. The MMC chairperson, Nandadeep Raut, expressed his shock at the demolitions ordered by his own chief officer. Also, the shack owner said that they had been allotted these shacks by the tourism department. However, the argument of the municipality was that they had not obtained permissions from the local body and this was not a demolition but they were just ensuring proper demarcation and following of rules. Watch. The demolishing is actually the market inspector anything illegality kon gele bhai bol sudhi gele the kala as per CO order then the entry duties the market inspector as per on the kala CO आम तो ऑर्डर दिले त्यांची पळय म्हणून प्लेस आमची आमची परमिशन काय ना म्युनिसिपालिटी लोकल बॉडीने सो किती आसता ते कोणी परमिशन दिले तिथे म्युनिसिपालिटीची परमिशन घेऊ पडटा एज पर एक्ट ते त्यांचे कडेन काय अवेलेबल ना ते दाखय म्हणले दाखयली ना म्हाका दिसता हे टुरिजमा खातीर ही बरी गजाल न्हू कित्याक सांग एक्चुली वास्को एक असली एरिया आसा की ट्युरिस्ट येना ताका लागून आमकां ते ट्युरिस्टांक डायवर्ट करपाक जाय ताका लागून समज शॅक्स जालीं धाकटीशीं रेस्टॉरंट्स जालीं तेन्नाच हांगा ट्युरिस्ट येतले आनी खंय तरी बिजनस वाडटलो वास्कोकारांचो आनी इनकम जातलो आनी रोटेट जातलें ताका लागून वास्कोन ही शॅक्स गरजेची आसा हांव इन्क्वायरी करतलो चीफ ऑफिसरा कडेन की तेणी डिमॉलिशींग हें कित्याक केलें आमकां गोवा ट्युरिजमाच्यान बायणा बिचार दोन स्लॉट येयले म्हणल्यार एप्लिकेशन आयिल्ले ताका आमी एप्लाय केलें म्हटल्यार हांवें करूंक ना म्हाज्या भयणीक जालां आनी हे शॅक नंबर टू आनी ते शॅक नंबर वन ते कितिका फट्टेक जाला तेंच्यांनी आमचे लॉट जर आमी आमकां लायसन दिला ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आनी बांद म्हणून सांगलेलो आनी सी सी लायसन दिवन सगळ्या डिपार्टमेंटाक हें आसा की सगळ्या डिपार्टमेंटाची एन ओ सी दिवपाची आतां म्युनिसिपालिटीचो सी ओ जावं आनीक कोण तो इंजिनियर कोण येता आनी डायरेक्ट विदाउट कितें नोटीस ना कांय नासतना तो आमकां आमचे डॅमोल एक तेणी केलें थिंगा येयले डायरेक्ट केल्यार हांव नसलो तेन्ना तसलो नसलो तेन्ना म्हाका कोणी फोन करून सांगले बाबा तुजें डॅमोलिश करता तेन्ना कांय म्हणूंक ना हे शॅक बंद करता आसतना हांवें ताका सांगलें पयलीं म्हाका तुजे हे दाखय म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ ते सीओचे नांव सांगता तेंच्या कडेन ब्लॅक अँड व्हायट कांय ना ते डायरेक्ट येता आनी मोडपाक आतां जेन्ना ताका मोडपाक नोटीस दाखय म्हटल्यार ते सगळे जाण गेले हांव रिपोर्टर हिरू महाले फ्रॉम वास्को.